Join Stella Academy, Goa's best coaching for IIT, JEE and medical exam preparation. Best online learning experience only at Stella Online Courses. Call us now. जेन्ना आमचो आमदार इलेक्शनाक बसलो, आमदारान बाबूश मोन्सेरातान आपले मॅनिफेस्टोन अशेंय सांगलेलें की 24/7 हांगा मेडिकल फॅसिलिटी जातली म्हूण आनी आमकां एक दीस आनी रात कॅज्युअलिटी सर्वीस सरकार दितले म्हूण. सीएम डॉक्टर प्रमोद सावंत आनी कोण हेज्या कितें एका दोतोराक बरें समजूंक शकता की ह्या गांवांत हॉस्पिटल जाय काय नाका. म्हाका खबर आहा doctor Pramod Sawant the government BJP government for development आनी तो आमचे मागणे शुअर घेतलो, हांव खात्रीन सांगता. आमचो पणजेचो आमदार बाब बाबूश मोन्सेरात हाजीय डिमांड आसा, आमचो कुंभारजुवेचो आमदार बाब पांडुरंग मडकयकर हांचीय डिमांड आसा. कुंभारजुवेची सरपंच आनी पंच तांच्यांनी म्हाका सांगलां की तें जाता तितके बेगीन जावपाक जाय. तेजी जागा एलोकेट ह्या त्या बिल्डिंगेची जागा एलोकेशन ह्या वेगवेगळ्या प्रोजेक्टां खातीर केला. तितूंतलो एक पार्ट जो आसा हो आमी आयुश डिपार्टमेंटाकूय दिला, एक पार्ट तेजो हेल्थ सेंटराकूय दिला. ते भितर प्रायमरी हेल्थ सेंटर बेगीन सुरू करचें म्हणून. फक्त ह्या कोरोनाच्या महामारीत हेल्थ डिपार्टमेंट आमचें खूब बिजी उरल्या कारणान डिले जाला, बट थंयसर एक बेजीक प्राथमीक आरोग्य केंद्र हें सुरू जातलें.